श्री गुरुदेव दत्त मंदिरातल्या धार्मिक सोहळ्या निमतान कला आणि संस्कृती संचालनालयान गोय सरकार हांच्या सहकार्यान 5 ते 7 डिसेंबर मजगती कळ्या फोंड्या हांगा सांस्कृतिक कार्यावळ आयोजन केल्या। श्री गुरुदेव दत्त नूतन मूर्ती प्रतिष्ठापन 10वा वर्धापन दीस मनयतात। ह्या सोहळ्याक व्हडा संख्येन लोकांनी हजीर रावचे अशें दत्त मंदिर अध्यक्ष योगेश कासवलकरान मागला। आयकात। सगळ्यांक खबर आसा की येता त्या 7 तारखेक दत्त जयंती उत्सव आसा। आख्खे गोंयभर दत्त जयंतीचो मोठे कार्यक्रम जाता। तशेंच गुरुदेव प्रासादीक समिती कवळ्यां आनी कला व सांस्कृतीक संचालनालय गोवा हांचे जोड पावलान आमी हांगा 3 दिसांचो कार्यक्रम दवरता। आनी सांगपाचें म्हटल्यार फाटल्या 2-3 वर्सांक सगळ्यांक खबर आसा तुमकां कोविडा लागून सगळे कार्यक्रम ठप्प जाल्ले। आमचो वार्षीक 3 दीस प्रोग्राम आसतालो, महाप्रसाद आसतालो 3 दीस, तोवूय बंद जाल्लो। सगळे हे कोविडाचे नाल्यार आनी कितें हेजे निवारण जावन आमचे दत्त महाराजान आनी सगळे देवतांनी हे पयस करून परत एकदां आमकां देवाची सेवा करपाक ही संदी दिल्ली आसा। आनी त्या निमित्तान आयज हे आमी परत एकदां भरगस्त अशे कार्यक्रम श्री दत्त महाराजाचे चरणांक हांगसर हे वाठारांत परत एकदां घडोवन हाडटा। सांगपाचें म्हणल्यार आमचे कार्यक्रम 5, 6 आनी 7 डिसेंबर ह्या दिसा आसा। 5 तारखेक आमचो जो महिला वर्ग आसा, आमचो महिला वर्ग जी हांगा काम करता तांकां लागून स्पेशली आसता हो 5 तारखेचो कार्यक्रम। आमी महिलांक आनी आमी मेळून हो कार्यक्रम करतले। ते कला तेचें नांव जावन आसा कला तरण। ते आनी तो प्रोग्राम जातलो 5:30 सुमार। तेचे नंतर 7 सुमार आमचे स्थानीक जे भजडी कलाकार आसा तेंचे तर्फे भजनाचो कार्यक्रम जातलो। आनी रातची चांदीचे पालखीतून आमची मिरवणूक जातली हे 5 तारखेचे डिसेंबराच्या। तशेंच 6 तारखेक वर्धापन आमचो हो आतां नूतन मुर्तीचो 10वो वर्धापन दिवस। 6 तारखे आमचो वर्धापन, त्या दिसा आमची नित्य पुजा सगळी जातली। होमकुंड आसा आमचें पूर्णावती त्या दिसा जातली। सगळें हांव सगळे भाविकां कडेन मागतां तुमी येवचें, आमकां सपोर्ट करचो गांवच्या लोकांक।